बरोबर प्रश्न. आता किडनी इन्फेक्शन नाही. वेन यू से किडनी इट कॅन बी इन्फेक्शन ऑफ एनी पार्ट. बरोबर. म्हणजे आम्ही एज अ डॉक्टर किडनी इन्फेक्शन 2 ग्रुपांनी पळयतात. एक पेडियाट्रिक ग्रुप म्हणल्यार ल्हान भुरगीं आनी एक एडल्ट ग्रुप आनी एक सामके जेरियाट्रिक ग्रुप. अशे 3 ग्रुपांनी तुवें तांकां डिवायड केले. जाल्यार मिडल ग्रुप आसा न्हय म्हणजे एडल्ट्स तांची इन्फेक्शनां चड नासता. ल्हान भुरग्यांनी आनी जाणट्यांनी इन्फेक्शनां चड आसता. आतां किडनी इन्फेक्शन आसूंक शकता आनी ब्लॅडर इन्फेक्शन आसूंक शकता. अप्पर ट्रॅक आनी लोवर ट्रॅक. ओके. लोवर ट्रॅक इन्फेक्शन इज नेवर डेंजरस. तातूंत तुका जोर येता, टॅबलेटी दिल्यो की बरो जाता. अप्पर ट्रॅक इन्फेक्शन इज अ व्हेरी सिरियस प्रॉब्लेम. हातूंत क्लिनिकली कशें हें करता, लोवर ट्रॅकान तुका मुत्ताना जळटलें बी. बरोबर. पूण थंडी वाजून चड जोर येवचो ना. थंडी वाजून जोर आयलो की इट इज अप्पर ट्रॅक इन्फेक्शन आनी फाटीन दुखता. हे बायलांक खूब जाता. अच्छा. आनी दुसरें प्रेग्नन्सीन खूब जाता. आनी आमचें सदाचें जें इन्फेक्शन आसा न्हय लोवर युरिनरी ट्रॅक तें प्रिवेंट करपा खातीर थोड्यो सिंपल गोश्टी आसा. एक, सांजचें उदक पिवचें. न्हिदच्या पयलीं उदक हें मुतून न्हिदपाचें. भरिल्ल्या पिशवेर केन्ना न्हिदचें न्हय. मागीर मुतून जालें की ती सकयल्ली एरिया सगळी क्लीन दवरची. आनी थोड्यो टॅबलेटी आयल्या ज्यो तुगेल्या ब्लॅडराचें रेजिस्टन्स वाडयता. सो एवरी टायम तुका इन्फेक्शन जावन गुळयो घेवपाक जावं ना. रेजिस्टन्सूच आपलें वाडोवपाचें. ताका स्पेशल प्रतिकारशक्ती वाडोवपाची. हय, ताका थोड्यो टॅबलेटी आयल्या. हें जालें मिडल एज. जाणट्यो बायलांक इन्फेक्शन जाता न्हय तांचें कितें आसता तें पाळी बी बंद जाली की खूब बॉडीन चेंजीस जाता. आनी सकयल ती इम्युनिटी आसता न्हय ती इम्युनिटी कमी जाता. सो ती इम्युनिटी सारकी करपा खातीर आमी एक दुर्बिणीन तपास करतात आनी तांकां थोडी मलमां दिता लावपाक हॉर्मोनाची. सो तुजी इम्युनिटी वाडपाक. सो ह्या जाणट्या बायलांक आमची जे परत परत जावपी इन्फेक्शन आसा ते कंट्रोल करूं शकता. कंट्रोल जाता. आनी दादल्यांनी समज इन्फेक्शन जालें न्हय जाणट्या जाल्यार इट इज मोस्टली बिकॉज ऑफ प्रोस्टेट. प्रोस्टेट वाडून जाता. पूण सगळ्यान इम्पॉर्टन्स इज पेडियाट्रीक एज ग्रुप. कित्याक पेडियाट्रीक एज ग्रुपान समज इन्फेक्शनां जावंक लागली जाल्यार किडनीक डॅमेज जाता. आनी ती डॅमेज जाल्ली किडनी तुका मागीर केन्ना तूं एडल्ट जाता तेन्ना ती फेल बी जावंक शकता. सो त्या खातीर कितें आसा, चलो आनी चली हातूंत खूब डिफरन्स आसता पेडियाट्रीक. बरोबर. समज चल्याक इन्फेक्शन जालें जाल्यार ही हॅज टू बी इन्वेस्टिगेटेड एट फर्स्ट एपिसोड. चलयेक इन्फेक्शन जालें जाल्यार यू कॅन वेट फॉर अनदर एपिसोड टू हॅपन. कित्याक तांची ती एनाटॉमी मातशी वीक आसता. आनी परत परत इन्फेक्शनां लागलीं जाल्यार एक स्पेशल टेस्ट करता आमी, MCU म्हणटा तो. ओके. आनी तातूंत समज कितें फॉल्ट मेळ्ळो जाल्यार ऑपरेशन करून तें जाग्यार घालचें लागता. हांगा तुमी मागीर प्रश्न विचारलो पळय न्युक्लियर स्कॅन. हांगा न्युक्लियर स्कॅनाक रोल आसा. सो आमी तो न्युक्लियर स्कॅन करून किडनीक कितें डॅमेज जाल्या, स्कार जाल्या जाल्यार पळयतात. आनी स्कार बी समज किडनीक आसा यू हॅव टू एक्ट इमिजिएटली, नाजाल्यार तो व्हडलो जावन प्रेशराचेर दुयेंसाचेर पडटा. अच्छा. डॉक्टर म्हाका सामको एक प्रश्न आसा. हॅलो. हॅलो. हां. हांव राजेश उलयतां परवडच्यान. राजेश बाब प्रश्न विचारात. बियर दूद मूत खड्याक बरी म्हणून आयकता हांव. आनी लोक बियर पियेल्यार मूत खडो वयता आनी बार्ली बरी अशें आयकता. तें खरें काय? बार्ली बरी हे म्हाका दिसता खरें आसत. पण बियर बरी हाचे विशीं डॉक्टरांच्या तोंडांतल्यानच आयकुया. बियर बरी न्हय. हॅलो. सांगात तुमी. राजेश बाब, हो प्रश्न आसा न्हय ते म्हाका अर्दे पेशंट विचारता. बरोबर. ओके. बियर आसा न्हय तातूंत ऑक्झलेट्स आनी युरीक एसीड खूब आसता. सो बियर शूड गिव रायज टू स्टोन्स रादर दॅन प्रिवेंट स्टोन. आनी स्टोनाचें एक सत्य आसा, कोण प्रेडिक्ट करूंक शकना खंयचो स्टोन पडटलो आनी खंयचो स्टोन पडचो ना. केन्ना पेशंट येता एक 3 मिलीमीटर स्टोन घेवन आनी तूं ताका सांगता हो 100% पडटलो आनी तो पडना. मागीर दुसरो आसा तो एक मोठो स्टोन घेवन येता आनी तो केन्ना केन्ना पडटा. म्हणजे जो स्टोन पडपाचो आसा न्ही तो सदांच पडटलो, जो स्टोन पडपाचो ना तो पडचो ना. आतां बियर म्हणून कितें जाता, तूं 2 बाटल्यो बियरी पिता. ओके. 2 बाटल्यो बियर गेले की भरपूर युरीन प्रोड्यूस जाता आनी जो पडपाचो स्टोन पडटा, क्रेडीट वता बियरीक. बरोबर. ओके. हेंच समज तूं उदक भरपूर पिलो इफेक्ट सेम येतलो. बरोबर. बार्ली वॉटर इज बेटर. पूण हे बियरीच्या नादाक तुजें लिवर वाट लावन घेवपाचो आसा. सो बियर
एज ए ट्रिटमेंट इज टू बी कंडेम्ड कित्याक बरोबर. फक्त बियर पळयत जाल्यार इट वील गिव रायज टू स्टोन्स. म्हणजे डॉक्टरान सांगता ते मातशें कोंकणीन सांगता की बियर पिल्यार तुमकां स्टोन जावपाचे किंवा आसा तो स्टोन वाडपाची शक्यता आसा, तातूंत हेल्प जावची ना. करेक्ट? करेक्ट. एनीथींग वूड लायक टू एड? ना आनी लिवर वाट लावन घेतलो. बरोबर. आणि लिवराकूय त्रास जातलो, सो त्या पेक्षा तुमी उदकूच पिया. बरोबर. डॉक्टर, वी आर टॉकिंग अबाउट युरिनरी इन्फेक्शन्स इन द मिडल एज लेडीज. ते कशें प्रिवेंट करप? म्हणजे तुम्ही म्हटलं की थोड्यो गुळयो आयल्यात, की त्यो गुळयो रेग्युलरली घेवप की वॉट इज द मोडस ऑपरंडाय? त्यो गुळयो आसता न्हय ते ई कोलाय म्हणून ऑर्गेनिजम एक आसता, ताका अशें वेल्क्रो कसो आसता पळय आमचो तशें हें आसता फिलामेंट्स, आनी ते वचून ब्लॅडराक चिकट्टात. सो ह्यो गुळयो आयल्या न्हय त्यो ते ब्लॉक करता, सो ते ई कोलाय ऑर्गेनिजमाक चिकटूंक दिना. सो त्या खातीर इन्फेक्शन ह्यो गुळयो घेतल्यार इन्फेक्शनाक कमी जाता. पूण मिडल एज हातून चलयांनी वा बायलांनी इन्फेक्शन कमी करपाक मोस्ट इम्पॉर्टंट इज टू पास युरीन बिफोर गोईंग टू स्लीप. भरिल्ल्या ब्लॅडराचेर न्हिदपाक वचूंक जायना. अच्छा, सो दिस इज द म्हणजे मेसेज वीच इज व्हेरी इम्पॉर्टंट टू बी फॉलोड. डॉक्टर, आमकां असो प्रश्न आसा. हॅलो हॅलो हॅलो. हां डॉक्टर, किडनी सिस्ट कितकोन जाताय आनी ते कितकोन बरें जावपाचे? पळय किडनी सिस्ट आसा न्हय ते 2 प्रकारचे आसता. ऐकलो प्रश्न, ऐकलो. हॅलो, प्रश्न ऐकलो आमी. ओके. किडनी सिस्ट न्हय 2 प्रकारचे आसता. एक हेरिडिटरी म्हणजे ते फॅमिलीजान जन्मजात आसता, अनुवंशीक म्हणून येता. ताका आमी हेरिडिटरी पॉलिसिस्टीक डिजीज म्हणटात, एडल्ट डॉमिनंट पॉलिसिस्टीक डिजीज. ओके, हे सिस्टाक तूं कांय करूंक शकना, म्हणजे ते तूं कसो एज वाडटा तशें ते वाडत रावतात. दुसरे सिस्ट आसता न्हय ते सॉलिटरी सिस्ट म्हणजे एक सिस्ट आसता. ओके, हे सिस्ट त्रास कांय करना आनी तूं तांकां टॅबलेट दिवन काडूंक शकना. आतां सिस्ट समज एक 6-7 सेंटीमीटर जालो, पेन जावपाक लागली, नाजाल्यार सिस्टान तुका इन्फेक्शन जावपाक लागलें, नाजाल्यार ब्लिडींग जावपाक लागलें, नाजाल्यार केन्नाय समज डावट आयलो सिस्टाचो की सिस्ट कॅन्सरस आसूंक शकता, जाल्यारूच ऑपरेशनां करतात आनी सिस्ट काडटात. प्लेन सिंपल सिस्ट काडना. आतां सिस्ट सिंपल काय कॉम्प्लिकेटेड हें कशें कळटा? एक सिटी स्कॅन करपाचो आसता डाय दिवन, कॉन्ट्रास्ट म्हणटात पळय, कॉन्ट्रास्ट दिवन, आनी ते 3 फेजींनी करतात, ट्रायफेजीक सिटी स्कॅन म्हणटात. आनी तातूंत ते वेस्क्युलरिटी ऑफ द सिस्ट पळयतात. हय, आनी बेज्ड ऑन देट 4 क्लासिफिकेशनां आसता. पयली 2 आसा ती कांय करपाचें नासता, चवथें म्हणल्यार कॅन्सरस, आनी ते तिसरें आसा ताका कॅन्सराचो डावट आसता म्हणून तें ऑपरेशन करून आमी चॅक करचें लागता. अच्छा, म्हणजे यू मीन टू से ताजे FNAC करप काय तो डायरेक्ट ऑपरेटच करप? ते टायप 3 म्हणून आसा न्हय ताका आमी पयलीं FNAC करतात, एस्पिरेट करतात, ते टेस्टिंगाक धाडटात. आनी तातूंत समज आमकां कॅन्सरस सेल मेळ्ळे जाल्यार ऑपरेशन करतात. टायप 4 ऑपरेशन करचेंच लागता. पयले 2 टायपाक हात लावपाची गरज ना. बरें आसा. डॉक्टर, म्हाका सामको एक प्रश्न आसा. हॅलो हॅलो. हां हां विचारात. हॅलो. हां विचारात. हां, हांव महेंद्र खांडेपारकार उलयतां फोंडेच्यान. हां, म्हाका एक सांगा, जेन्ना पळय युरीक एसीड वाडटा न्ही मनशाचें तेन्ना ताका जॉयंट्स बी दुखपाक लागता. हय. आतां ते जॉयंट्स दुखता तेन्ना सूज येता. हय. ते सुजीक सगळ्यात बरो उपाय कितें? सूज देंवोवपाक. हो तुमी म्हाका प्रश्न विचारला न्हय, खरो ऑर्थोपेडीक प्रश्न, पूण हांव तुका प्रॅक्टिकली कितें करप तें सांगता. सगळ्यान बरो उपाय न्हय बर्फ लावप, आयस. कळ्ळें? आतां नॉर्मली कितें करतात आमी गरम उदकाचो शेक मारतात. गरम उदकाच्या शेकान सूज हरशी चड वाडटा, ताका समज आयस लायत न्हय सूज देंवता. सेकेंड, युरीक एसीड कंट्रोल करपाक जाय. एक ताका डायट आमी मदो उलयल्या तसो. दुसऱ्यो टॅबलेट्स घेवपाक मेळटा. आनी तिसरें पेन किलर. पेन किलर सगळे किडनीक माल पडटा. सो सगळ्यान सेफ पेन किलर न्हय इज पॅरासिटामॉल. पॅरासिटामॉल म्हणल्यार आमचें क्रोसीन. आतां लोकांचे तकलेन कितें आसता, क्रोसीन म्हणल्यार जोराक घेवपाची, पूण क्रोसीन इज ए ब्युटिफूल पेन किलर. ओके, सो बेसिकली पॅरासिटामॉल घेवपाचें. पॅरासिटामॉल इट इज अ सेफर. आनी ऑर्थोपेडीक डॉक्टराक मेळून
तो फुडलो सगळो गावट हाजो ट्रिटमेंट मॅनेज घेवपाचो मॅनेज डॉक्टर म्हाका सामको एक फुडलो प्रश्न आसा हॅलो हॅलो हां हांव दामोदर परब उलयतां प्रश्न विचारात दोतोर कितें जाला तूं म्हाका मुतोंक जाता थोडो पेन जाय मुतोंक स्लो जाता हेजेर उपाय कितें ना कळूं ना प्रश्न मातशें मोठ्यान उलयात म्हाका पळय मुतोंक जाता पळय तेन्ना स्लो जाता हां फोर्स घालचो पडटा म्हाका मुतपाक फोर्स घालचो बरें तुमचें एज कितें तुमचें एज कितें एज 45 45 काम कितें करता पुलिशेर आहा उदक कितलें पिता उदक पिता सकाळचो एक ग्लास दनपारचो एक ग्लास रातचो एक ग्लास तुमकां आनी कितें विचारपाचें आसा दामोदर पळय तुमची एज न्हय फक्त 45 आसा तुमकां हो त्रास कितल्या वर्सां जाता हॅलो दामोदर हो तुमकां त्रास कितले वर्सां जाता अशें विचारता डॉक्टर आयकूंक ना कितले वर्साच्यान तुमकां हो त्रास जाता एक वर्स जालें हय तुमचें कसलें ऑपरेशन बी केलां आयकूंक येता ताका दामोदर तुमचें कसलें ऑपरेशन केलां ना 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 कांयच ओके ऑपरेशन हे पळय तुमचो पळय हें आसा न्ही मूत म्हणजे तुमी म्हणटा की खूब स्लो जाता आनी तुमकां फोर्स करचो लागता हें म्हाका फर्स्ट इम्प्रेशन हो तुमचो प्रोस्टेटाचो प्रॉब्लेम न्हय मुताची वाट आसता न्ही प्रोस्टेट ते भायर येता पळय थंय नळयेचो प्रॉब्लेम हो कळ्ळें ताका आमी स्ट्रिक्चर म्हणटात म्हणजे नळी बारीक जाल्या सो हें करपाक एक सिंपल टेस्ट करून घे खंयच्याय एक्सरे क्लिनिकान वचून युरेथ्रोग्राम म्हणून बेस्ट म्हणल्यार तुमच्या डॉक्टराक मेळ आनी हो टेस्ट करून घे ह्या टेस्टाचेर तुमचें आन्सर 100% मेळटलें कितें प्रॉब्लेम म्हणटा तो हो युरेथ्रोग्राम करपाचो आनी मागीर ताचे समजा बाय चान्स हो स्ट्रक्चर आसा जाल्यार हाव यू मॅनेज कित्याक पळय आतां कितें जाता एज 45 हाचे प्रोस्टेट प्रॉब्लेम जायना बरोबर आनी हे युरेथ्राचे प्रॉब्लेम चड आसता ते तुका हाजे सोनोग्राफीचे डिटेक्ट जायना ताणें समज अल्ट्रासावंड केलो मोस्ट लायकली सोनोग्राफी नॉर्मल म्हणून येतली बरोबर सो हो युरेथ्रोग्राम करपाचो युरेथ्रोग्रामान फॉल्ट आसा जाल्यार पयलीं पळोवपाचें 90% हाका आसतलो फॉल्ट समज फॉल्ट नासलो जाल्यार मागीर आमकां दुर्बीण भितर घालून पळोवची लागता प्रोस्टेट कशी आसा ती बरोबर काय ब्लॅडराचो प्रॉब्लेम आसा तो सो ही हेज टू फर्स्ट डू युरेथ्रोग्राम जातकूच नॉर्मल आसलो सिस्टोस्कोपी करपाची आनी ताजे वयल्यान मागीर फुडलो ट्रिटमेंट प्लॅन जाता समजा हांव म्हणटा की स्ट्रक्चर आसा समजा जाल्यार हाव यूल गो हेड स्ट्रक्चर आसा जाल्यार पयलीं आसता स्ट्रक्चराची लेंथ म्हणजे बारीक स्ट्रक्चर आसा काय लांब स्ट्रक्चर मागीर डेन्सिटी म्हणल्यार खूब फायब्रस टिश्यू आसा काय कमी फायब्रस टिश्यू आसा समज लांब आसा डेन्स आसा जाल्यार आमी सारकें ऑपरेशन करता टाक्याचें ऑपरेशन आनी टाक्याच्या ऑपरेशनान ते वन्स एंड फॉर ऑल नवो पायप तयार करतात आनी तुमी स्किन ग्राफ्टिंग आयकलां आसतलें तशें आमी ग्राफ्ट करतात ते हाका युरेथ्रा हय आनी तो ग्राफ्ट आमी न्हय आतां तोंडांची हें आसता पळय म्युकोजा तें वापरून करतात आनी रिजल्ट सामके 95% बरे जातात आनी समज ताणें कितें केलें लेजराचेर कापून घेवता थोडे लोक तो कापून घेता परत जावपाचे चान्सीस खूब आसता आनी ते वाद्य घालून ते डायलेट करचे लागता सो हो युरेथ्रा प्रॉब्लेम आसा न्हय तो आयडेंटिफाय करून सारको वन टायम प्लॅन करपाक जाय आनी परफेक्ट करपाक जाय डॉक्टर म्हाका दिसता एक ल्हानसो विसव घेवया आनी परतून सुरू करया